भुरग्यालो पळयल्यात न्हू, हो आमचो चिनू मावस आनी तिची सायडीक आसा पळय उबी ती तेजी मां आनी पा. तसो तो खूब उगी, पूण जेन्ना जेन्ना तो ताच्या फ्रेंडा वांगडा मेळटा तेन्ना तेन्ना तो खूब मस्ती करता. हे चिनूचे सगळे जाण फ्रेंड. एक दीस कितें जाता तुमकां खबर आसा? चिनूचे फ्रेंड म्हणटा तेका, चिनू तुका खबर आसा ते मोठे घर आसा न्हू, थंयसर मरे खूब खावपाक आसा. माझी मम्मा थंयसरले केन्ना केन्ना खावपाक हाडटा. त्या घरा कडेन ती आदी मदीं वयता. थंयसर बरें बरें खावपाक आसता तेंगेर. चिनू तेका फुडलें सांगपाकूच दिना. चिनू म्हणटा, अशें बरें, हांवूय बीन त्या व्हडल्या घरान वयता आनी खावपाक घेवन येता तर. चिनू त्या व्हडल्या घराची वाट धरूंक लागता. पावतो तो एकदाचो त्या घरा कडेन. पळयता तर कितें, केदें व्हडलें घर, केदें व्हडली ती दारां. आरे बाप रे. तो हळू हळू कसोय बसो करून त्या घरान भितूर सरता. तो हळू हळू लिपोन लिपोन किचन सोदता, कित्याक रांदचे कुडीन तेका खाण मेळटलें आसलें न्हू. किचन सोदता सोदता तेका दिसता दुदाचो वाडगो. ताका तर भूक खूब लागलेली. तो कसोच रावना. तो वयता दूद पिवपाक. पूण भुरग्यानो तो दुदाचो वाडगो आसता माजराचो. माजर तेका दूद पियत आसतना पळयता आनी ते सारके तिडकावलेले आसता. ते रागान धांवत धांवत येता आनी कितें करता जाणा तुमी? ते तोडून काडटा त्या हुंदराची शेपटी. चिनू हुनीर रड रड रडटा. बिलूबाय, माझी शेपटी दी गो परत, प्लीज माझी शेपटी दी गो परत. बिलू म्हणटा, तुका तुजी शेपटी जाय न्हू जाल्यार म्हाका म्हाजें दूद जाय परत. चिनू हुनीर रडटा. बरें, हांव तुका तुजी दूद हाडून दिता. आनी तो व्हडल्या त्या घरांतल्यान भायर सरता. वाटेर तेका मेळटा गाय. गायक तो म्हणटा, गाय गे, म्हाका इल्लेशें दूद दिता गे तूं. तू म्हाका तण हाडून दिवशीत न्हू, हांव तुका दूद दिता. हुनीर म्हणटा, बरें, वयता हांव तण हाडपाक. हुनीर सरळ वयता शेतकारा कडेन. शेतकाराक तो म्हणटा, शेतकार बाब, म्हाका इल्लें तण जाय. शेतकार म्हणटा, बरें दिता हांव तुका तण, पण त्याच्या पयलीं तू म्हाका पाव हाडून दी. हुनीर बाबडो कसोसोच जाता आनी तरी पूण तो शेतकाराक म्हणटा, बरें बाबा, हाडून दिता तुका पाव. चलत लागता तो फुडची वाट. फुडाराक गावता पोदेर. शेपटी नासलेलो हुनीराक पळोवन पोदेराक हांसूंक येता. पोदेर हांसता तें पळोवन हुंदराक रडोंक येता. पोदेराक मात्र ते शेपूट नासलेल्या हुंदराची काकूट येता. हुंदराक म्हणटा, अरे बाबा रडा नाका, कित्याक रडटा तू? हुनीर बाबडो रडोन रडोन तेका सगळी काणी सांगता. पोदेर हुंदराक सारको चुरचुरता आनी तो चड कांयच चिंतिना. तो दिता त्या हुंदराक पाव काडून एक. हुनीर आनीक टायम काडना. तो पाव घेता आनी धांवत धांवत वयता शेतकारा कडेन. शेतकाराक तो पाव दिता आनी शेतकारा कडल्यान तो घेता तण घेता आनी त्या फुडें वयता तो गाय कडेन. गायक दिता आनी गायक म्हणटा, आतां तरी दिताय मगे दूद? गाय म्हणटा, हय दिता तुका हांव दूद घेता आनी तो लास्ट पावता त्या माजरा कडेन. माजराक तो दूद दिता आनी म्हणटा, आतां दी. माझी शेपटी म्हाका परत दी आनी हें घे तुजें दूद. जर दूद पळयता आनी घेता आनी तेजी शेपटी तेका परत दिता. शेवटी हुनीर आपली शेपटी घेता आनी धांवूंक सुट्टा आनी म्हणटा, नाका रे बाबा, म्हाका त्या व्हडल्या घरांतलें खाण. म्हाका मां आनी पा दिता न्हू पळय, तितलेंच पुरो. हांव तितलेंच खातलो आनी व्हडलो हुनीर जातलो एक दीस. तर भुरग्यानो, ह्या काणये वयल्यान आमी कितें शिकली? तर ह्या काणये वयल्यान आमी शिकली की आमचे कडेन कितें आसा न्हू पळय तितूनच आमी समाधान मानपाक जाय. अरे, तुमकां एक सांगपाक विसरलो हांव.
ह्या चॅनलाक मरे तुम्ही सगळी जाणां सबस्क्राईब करा, कित्याक जाणा ह्या चॅनलाचेर न्हू खुबश्यो काणयो घालीत असतात आनी त्यो तुमकां शिकपाक खूब बरें पडटलें. तुम्ही हो व्हिडिओ शेअर करा.